mochi, Maria mai mochi. देव बरी सांज तुमकां सगळ्यांक आवडटा। आयज आमी गुडोमोळ कवातेची भावा भयणां सायबीण मायच्या जिविताचेर आदारलोली एक धाकटुलीशी देखावणी तुमकां तुमचे मुखार सादर करतली। आंकवार मारिया मायाशे 1917 वर्सा पोर्तुगाला फातिमा गांवांत तेग ल्हान भुरग्यांक दिश्टी पडली। फ्रांसिस्को, जसिंता आनी लुसिया ही भुरगीं सोदाचे भाशेन आपली मेंढरां राखतालीं। मारिया ह्या ल्हान भुरग्यांक दिश्टी पडली तेन्ना ती अजाप जाता। धवे कपडे घालून ती एका ल्हान झाडाचेर उबी आसली। लुसिया फ्रांसिस्को पळयात, म्हाका एक सोबीत सुंदर ओस्तोरी दिश्टी पडटा। कितें? म्हाका तर कांय दिसना। होय, म्हाकाय कांय दिसना। तूं पिशें जाला। चल चल, आमी हांगा तावन वचुया। सांज जायत येता आनी म्हाका भिरांत दिसता। ही ओस्तोरी काय बरी दिसता। तिचे रूप आनी आंगस सगळें चकचकता। भुरग्यांनो, भिये नाकात। हांव आंकवार मारिया, तुमची मोगाळ माय। होय, म्हाका एक सोबीत ओस्तोरी दिश्टी पडटा। म्हाकाय दिश्टी पडटा। ही ओस्तोरी काय बरी दिसता। आमी तिका आमच्या घरा व्हरुया। भुरग्यांनो, हांव तुमकां एक संदेश दिता, तो तुमी परगटूंक जाय। संवसारांत शांती येवंक जण एकल्यान मागणें करूंक जाय। फुडल्या 6 म्हयन्यांक हांव तुमकां त्याच दिसाक म्हजे मोगाचें दर्शन दितेली। चुकोय नासतना तुमी म्हाका ह्या जाग्यार मेळूंक जाय। तूं सोम्या जेसूची आवय, आमची सर्गीची माय। भिये नाका, हांव तुमकां कांय वायट करची ना, पूण तुमी संवसाराक हो संदेश दिवंक जाय। तुमी सदांच तेर्साचें मागणें करूंक जाय। त्या वरवीं संवसारांत शांती येतली। तुमी उपास आनी प्राचीत करूंक जाय आनी तुमी तुमचें समर्पण मारयेच्या कोतावीन काळजाक करूंक जाय। पूण हो लोक आमचे कित्याक आयकतलो? आमी भुरगीं, ती आमचे आयकून घेवची ना। एक खुणाकोशी सगळ्या लोकांक सुर्याची मिलाद मळबार दिश्टी पडटली आनी त्या उपरांत लोक तुमचेर विस्वास दवरतलो। मोगाचे सायबीण माय, तूं आमचे सोरी सदांच राव। आमकां सोडून वचूं नाका। हांव तुमच्या सांगाताक सदांच आसतली। तेर्साचे मागणें तुमी चुकोयचे न्हय। तेर्साच्या मागण्या फाटल्यान हे म्हजें मागणें घडचें म्हूण मागतां। हो म्हजो जेसू एमपणाच्या सोपक्यांतलो म्हाका निगार। परगतींतल्या सगळ्या आत्म्यांक पाव, अदीक करून चड गरज आसलोल्यांक। पातक्या पासत तुमी मागणें करात, कित्याक मनशाचें पातक वाडलां आनी ह्या खातीर संवसारांत जायतें वायट येवचें आसा। जोरी तर तुमी मागणें आनी प्राचीत करिना जाल्यार।
सप्टेंबराचे 13 1917 वर्साक सगळो लोक एकठांय जालो आनी बासायलेल्या प्रमाणे स्वर्गार तावन दोव्यो गुलाबाच्यो पाकळ्यो पडूंक लागता. जेन्ना लोकान तांकां हात लायलो तेन्ना त्यो पाकळ्यो नाच जाताली. ऑक्टोबराचे 13 1917 वर्साक जेन्ना आंकवार मारिया निमणी पावटी भुरग्यांक दिश्टी पडली तेन्ना स्वर्गार सुर्याच्यो मिलाग्री घडल्यो. सुमार 70,000 वयर लोकांक तें पळयलें. पावसाच्या दिसा मळब सारकेंच नितळ जालें. भिजलोली जमीन सुकी जाली आनी मळबार सुर्य नाचतालो तो सगळ्यांनी देखलो. अकस्मात सुर्या संवसाराक लागीं येता आनी परतून आपल्या जाग्यार वेता तें लोकांक पळयलें. तशेंच तोरतोरेचे रंग मळबार दिश्टी पडटाले. त्या दिसा लोकांन भुरग्यांचेर विस्वास दवरलो. आयज जायतो लोक फातिमा वेता, भावाताची यात्रा करता आनी तिचे मेसांव आपल्याचेर आनी आपल्या कुटुंबाचेर मागता. देव बरें करूं. मोगोच्या बाबलू आयज हो देखावो आमी पळयला फातिमा सायबिणीचें दर्शन. फातिमा गांवांत सायबिणीचें दर्शन आनी नांव पडलें फातिमा सायबीण. तो धाकटोसो नियाळ खुशी भाशेन सायबिमाई 3 भुरग्यांक दिश्टी पडटा आनी आपलो मोगाचो संदेश तांकां दिता. तर आयज सायबिमाई एकूच मागता आमचे लागीं की जाता तितलें आमी मागणें करचें नोंदी करून तेर्साचें मागणें. तेर्साचें मागणें एक वरिश्ठ मागणें, एक गोठ हातयार. आयज जसो हांव सदांच म्हणटा संवसाराक आनी आमकां सगळ्यांक मागणेची गरज आसा. तर सायबिमाई आमकांय मागणी करूंक शिकयता आनी तेगाय भुरग्यांक हें दर्शन दिवन तांच्याय जिवितांत जायतो आशिर्वाद सायबिमाई घालता. आयज हेंच तेणी आमकां मागतना हो काय बरो देखावो आज आमी पळयला. देखून आतां आमी मागणी करुया आनी आमची मागणी हे भाशेन जातलें. आमी सगळीं बरोबर आमचे बापा म्हणटले आनी हांव एकलोच नोमान मोरी म्हणटलो. पण नोमान मोरी म्हणचे आदी आमची एक भयण आनी तें हांव सांगतली. सगळीं बरोबर आमचे बापा म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची कडल्यान बक्षिता. तुजें आमची पातकां भोगूस आनी आमकां ताल्ले पडून दिवं नाकात पूण वायटांतली आमकां निवार. पवित्र सोबे पासोर नमान मरी कृपेन बरयल्ली सर्वेस पवित्र ठाय आसा. वस्तुऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज येसूस. सरकारा पासोर नमान मरी कृपेन बरयल्ली सर्वेस पवित्र ठाय आसा. वस्तुऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज येसूस. गोराब्या पासोर नमान मरी कृपेन बरयल्ली सर्वेस पवित्र ठाय आसा. वस्तुऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज येसूस. आवय बापाय पासोर नमान मरी कृपेन बरयल्ली सर्वेस पवित्र ठाय आसा. वस्तुऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज येसूस. तरणाट्या पासोर नमान मरी कृपेन बरयल्ली सर्वेस पवित्र ठाय आसा. वस्तुऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज येसूस. ल्हान भुरग्यां पासोर नमान मरी कृपेन बरयल्ली सर्वेस पवित्र ठाय आसा. वस्तुऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज येसूस. पिडेस्तां पासोर नमान मरी कृपेन बरयल्ली सर्वेस पवित्र ठाय आसा. वस्तुऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज येसूस. कोतेसान वावर कोतेल्या पासोर नमान मरी कृपेन बरयल्ली सर्वेस पवित्र ठाय आसा. वस्तुऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज येसूस.
हावराड्यां पासत नमान मरी कृपेन बलली सर्वेस पौच थाय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूच येसूस गरीब आणि गोरजेवंतां पासत नमान मरी कृपेन बलली सर्वेस पौच थाय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूच येसूस सगळी बरोबर म्हणूया मोहिमा बाप्पा आणि पुत्रा आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. समुदाय खातीर किरीत मागणी देवा प्रार्थुया देवा मोगान तुझे पोचेक तुवें रुचली आनी काकुतीन तिची सोडवण केली. आयज आमी कवाते आनी गुडुमोल समुदायाक भेट करता आनी तांचे बसत मागता. समुदायाक तुवें कुटुंब स्थापलें आनी क्रिस्त आनी पवित्र सभे मदें वस्तल्या एकवटाचो उपकार करून तुजी खुशी जाली. तर आमी मागता तुज्या नांवान हांगा एकवटलेल्या ह्या समुदायाच्या भाव भयणीचेर भरपूर आशिर्वाद घालून हे परी ह्या कोवाती आनी गुडुमो समुदायांत एका मोगान एकवटलेलीं आसा तीं आपल्या आत्मीक उर्बेन आनी तीर मागण्यान एकामेकाक मोजत दिवंक शिकूंक एकामेकाच्या गोरसांक पावूंक आनी आपल्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी भावार्थाची परगोटणारां जावंक क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सत परबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आनी आख्ख्या समुदायाचेर आपलो देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं. मोगूच्या बाबूनो हांव केरीत भाशेन आमच्या सगळ्या तरणाट्याच्या नांवान तुमकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. कोवाती आनी गुडुमो समुदाय आयज तुमी आमकां बरे भाशेन येवकार दिलो आनी कांय बरी भाशेन हो देखावो तुमी दाखयलो. कांय बरी भाशेन सगळ्यांनी वांटो घेतलो आनी सगळीं हांगासर आसा देखून तुमकां सगळ्यांक आमी काळजांत देव बरें करूं म्हणटा हांव आनी मागता हांव फातिमा साहेबीची विनोदीन देवाचो सुभाम आशिर्वाद तुमच्या सगळ्यांचेर करूं. सगळ्यांनी इतलो भार तुकोच घेवन वावर केल्या खातीर आनी फावटी देव बरें करूं म्हणटना